20 वर्सां म्हणजे विरोधात कोण आसलो 20 आनी पयलींचो 25 वर्सां विरोधात आदलो आमदार आमचो प्रकाश सर तूं तेजे घेवन पळय केन्ना आमी एकामेकाचे विरोध इलेक्शन लढयत इतली वर्सां पण केन्ना एक शब्दान आमी एकामेकाक ब्र म्हणून उलयला कसले उलयला तेणी मागीर असली टिका केल्या म्हणजे समाज फोडटा किंवा हांवें तेजे टिका केल्या ना इलेक्शनां आमी एकामेकाचे विरोध लढय पण केन्ना आमचे मदीं तसो द्वेश नासलो हें नासलो म्हळ्यार कसो चिडशी नासली हांगा एकलें राजकारण हें राजकारण वेगळेंच पळयता हांव उलोवपाची वृत्ती आसता एकामेका बद्दल आनी विरोधक आसल्यार सुद्दां विरोधकाक सुद्दां इज्जत दिवन रिस्पेक्ट दिवन उलोवपाक कळपाक एकमेकाक हात सुद्दां दिना हात खंयची उलोवपाची वृत्ती आहा ती फुडली मनशाय पळय मरे जणू काय तो कोण तरी हांव आतां 20-25 वर्सां राजकारण करपी मनीस पण तेजे उलोवपाची पद्दत पळय न्हू तो कोण चिल्लर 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 अशे पद्दतीन उलोवप म्हळ्यार ताका त्या किंमत ना अरे विरोधी आमदार जावं विरोधी मनीस सुद्दां आसता न्हू पक्षाचो ताका सुद्दां तो कितें वायट करतालो वायट म्हूण पूण ताका सुद्दां उलोवपाची एक पद्दत आसता एक रिस्पेक्ट दिवपाची पद्दत आसता हें तशें ना हांवें आनी प्रकाश सरान इतलीं वर्सां कशें मेंटेन केल्लें केन्नाच आमी इलेक्शनान सुद्दां कावंटींग जाता तेन्ना आमी भायर सरून हात दिवन भायर सरप तेजे उपरांत आमी प्रत्येक फंक्शन आमी एकठांय रावप तोच रिस्पेक्ट हांव ताका दी सर म्हूण हांव ताका जाप करप तोय म्हाका तितलो रिस्पेक्ट करी आनी अशें करून आमी पूण तरी पूण आमचो विचाराची धारणा वेगळी आसली न्ही तो तेजे पक्षाचें काम करी हांव म्हज्या पक्षाचें काम करी पूण केन्नाच दोगां भितर हें नासलें केन्ना तुम्ही पळयतात GNH.